नमस्कार. फोंडा तालुक्यातल्या सरकार तुमच्या दारी या कार्यक्रमाक व्यासपीठाचेर आसात आमचे WRD मिनिस्टर बाब सुभाष शिरोडकर, आमचे पावर मिनिस्टर बाब सुदीन ढवळीकर, आमदार बाब गोविंद गावडे, आमचे नगराध्यक्ष बाब विरेंद्र ढवळीकर, फोंडा राजू कला मंदिराचे अध्यक्ष बाब रितेश नाईक, आमचे व्यासपीठाचेर आसात राज्याचे CS मिस्टर कंडावलू, कलेक्टर साऊथ एग्नाक्लिटस आणि व्यासपीठाचेर आशिल्ले बाकीचो सरपंच, पंच आणि बाकी सगळे नगरसेवक, समोर आशिल्ले आमचे सगळे सरकारी अधिकारी आणि फोंडा तालुक्यातल्या म्हज्या मोगाळ भयणीनो आणि भावांनो, सरकार तुमच्या दारी हो कार्यक्रम आमी परत एकदां सरकाराच्या वतीन सुरवात करता आणि सगळ्यात पयली तो फोंडा महालांतल्यान अंत्रूज महालांतल्यान आमी हो कार्यक्रम आज सुरवात करता. तुम्ही सगळे जाण भाग्यवान आसात कारण हो कार्यक्रम आज आमी फोंड्याच्यान सुरवात करता. सरकार तुमच्या दारी हो कार्यक्रम कित्या खातीर आनी ह्या कार्यक्रमाच्या निमित्तात कितें कितें जातलें हांव चड वेळ उलोवचो ना, बट सामान्य मनीस एकदां मामलेदार ऑफिसा पासून डेप्युटी कलेक्टर जावं हेल्थ सर्विसीस ह्यो सगळ्यो गरज्यो एकदां वता आसतना 100% तेज्यो सुटाव्यो जातात अश्यो ना. 100% सुटाव्यो न जाता एकदां पेंडींग उरता आनी त्यो मागीर तो फावटी मारच्यो पडटा म्हणून एकदां तश्योच साडून वता. बट त्यो एका दिसाच्या आत म्हणजे बाब सुदीन ढवळीकर हेंच्यांनी म्हटलें तशें एखाद्या कामाक जर 10 दीस लागो येता जाल्यार ते एकाच दिसान म्हणजे मुख्यमंत्री आनी मंत्री जेन्ना येवन बसले तेन्ना ते एकाच दिसान सुटे जावंक शकता. म्हणून हांव सांगता कारण ह्या कार्यक्रमाच्या निमित्तात आतां 11:30 जाल्या, दनपारां 2 पर्यंत हांव स्वता हांगासरूच आसतलो. प्रत्येकाक जाका वैयक्तीक म्हाका मेळपाक जाय, म्हाका समस्या सांगपाक जाय तांणी स्टेजीच्या लेफ्ट सायडींतल्यान वयर येवचो, म्हाका सांगचें आनी रायट सायडींतल्यान सकयल देंवचो. पण ज्या ज्या अधिकाऱ्यांक मेळपाक जाय, ज्या डिपार्टमेंटल जेंचे प्रॉब्लेम्स आसतले तेंच्यांनी त्या कावंटराचेर वचून आपलो प्रॉब्लेम्स तांच्या कडेन मांडचो, तांच्या कडेन सुटावो करचो. जर तेंच्यांनी सुटावो जायना म्हणून सांगलो जाल्यार परतूय म्हाका सांगचो. तांकां सुटपाचें सोल्युशन कितें हें हांव नक्कीच तांकां एज अ मुख्यमंत्री ह्या नात्यान तें सोल्युशनूय दिवपाक शकता. म्हणून म्हजी सगळ्या लोकांक रिक्वेस्ट आसा आनी घाई करची न्ही, हांव सगळ्या जाणांक मेळ्ळ्या शिवाय हांवूय वयचो ना. दुसरी गजाल, आमचे सरकारी अधिकारी जितके जाण हांगासर आयल्यात ते दनपारां 1 वचूंक येवंक ना. ते तुमच्या खातीर आयज सांजचे 6 पर्यंत हांगाच आसतले. हाजे पयलीं तुमी सगळ्या जाणांनी काळजी घेवपाक जाय आनी तुमचे प्रश्न सुटावे जाल्या शिवाय कोणूच हांगासर वयचो ना. आमकां सगळ्या फोंड्याकारांचे, फोंड्या तालुक्यांतल्या लोकांचे जो आयज समस्या आपली घेवन आयला ताची समस्या सुटावे जावपाक जाय. कोण तरी रेशन कार्डा खातीर आयला आसतलो, कोण रेजिडंट सर्टिफिकेटी खातीर आयला आसतलो, कोण इन्कम सर्टिफिकेटी खातीर आयला आसतलो, कोणाचे गृह आधार पेंडींग उरला म्हणून आयला आसतलो, कोणी आपली दयानंद सामाजीक सुरक्षा योजना अजून कितले दीस तरी बंद उरल्या म्हणून येयला आसत, कोणाची तरी लाडली लक्ष्मी आसतली किंवा कोणाचो तरी म्हजें घर ह्या योजनेचो फॉर्म आसतलो. हांव कळपा खातीर सांगता, म्हज्या घराच्या योजनेचो शुभारंभ आनी जरी आमी अमितजी शाह हांच्या हस्ते पयलो अर्ज दिवन तेची सर्टिफिकेट दिली, फोंड्या तालुक्यांतलो आज पयली सर्टिफिकेट जी आसा 1972च्या घराच्या पयलीं आज हांगासरूच दितले आनी फोंड्या तालुक्यांतल्या लोकांचो शुभारंभ जो आसा तो हांगा जातलो. आनी म्हणून अशा पद्दतीत लोकांच्यो समस्याच्या बरोबर आमी खासा करून आमी म्हणटा की युवकांच्या खातीर आनी महिलांच्या खातीर वेगवेगळ्यो योजना ज्यो सरकाराच्या दरबारान आसा खुबश्या जाणांक एकदां खबरूय ना. हांव पळयता की फाटल्या 2 ते 3 दिसाच्या भितर फोंड्या तालुक्यांतले जवळपास 100च्या पेक्षा चड भुरग्यांक आमी एप्रेंटिसशीप प्रोग्रामाक काल 2 दिसाच्या भितर जॉईन करून दिले आनी आज परत एप्रेंटिसशीप कावंटर आमी भायर लायला. म्हणजे ग्रॅज्युएट आसलेलो किंवा अंडर ग्रॅज्युएट आसलेलो एकूय भुरगो बेकार उरचो न्ही. तेणी सुरवात आपल्या करियराची एप्रेंटिसशिपांत करची किंवा ताका एक्सपिरियन्स मेळचो, कामाचो अनुभव मेळचो, कारण ती सर्टिफिकेटूय तेच्या खातीर म्हत्वाची आसा. म्हणून हांव सांगता, सपोज जर कोण आयज हांगासर येवंक ना आसत जाल्यार तांच्यांनी ताका कॉल करून आफोवन घेवचो आनी निदान आमच्या एप्रेंटिसशिपाच्या कावंटराचेर वचून तांणी समजून घेवन त्या एप्रेंटिसशिपाक जॉईन जावचो, जेणे करून आमकां उरलेले आनिकूय बी 150-200 भुरग्यांक आयच्या दिसाच्या भितर आमी एप्रेंटिसशीप जॉईन करून घेवतले. त्याच बरोबर आमी पळयता की बरेचशे फावटी सेल्फ एम्प्लॉयमेंटा खातीर आमचें सरकार कितें करता हें खुबश्या लोकांक खबर ना. पूण हांव कळपा खातीर सांगता, आमच्या इकॉनॉमीक डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन EDC हें आमचें जें पणजेंत ऑफीस आसा त्या ऑफिसाच्या मार्फत नो डावट आमी फ्रॉम द 2% टू द 8% हाज्या सेल्फ एम्प्लॉयमेंटा खातीर लोन दिता. 2%चे लोन आमी महिलांच्या खातीर दिता ग्रामीण भागांतल्या, ते मागीर 4%, 5% टप्प्याटप्प्यांनी वेगवेगळ्या पद्दतीत आसा. आनी तेंच लोन आज, आनी हें फक्त आमी लोन दिना
आम्ही थंयसर ADIचो सेंटर एस्टाब्लीश केला आनी त्या ADIच्या सेंटराच्या मार्फत तांकां ट्रेनींग दिवप की तूं सेल्फ एम्प्लॉयमेंट कितें करूं शकता, कसलो करपाक शकता, तुका बँकींग लोन कोण मेळटलें आनी ताका हँड होल्डिंग जाका करप म्हणजे ताका इन फ्युचर ताजो बिझनेस प्लॅन रेडी करप, ताजें मार्केटींग एस्टाब्लीश करून दिवप आनी ताका जें आपलें हँड होल्डिंग करपाक म्हणजे बिझनेस करपाक मदत जाय ती मदत आमच्या ADIच्या मार्फत करता. म्हणून जेंका जेंका अशा पद्दतीची मदत जाय ताचे आमचे ADCचें ऑफिसूय बी आज हांगासर आमी लायलां. म्हणजे त्या ADCच्या ऑफिसाच्या मार्फत तुमी नांव जरी रजिस्टर्ड केलें जाल्यार फुडल्या ट्रेनींग सेंटरा खातीर इन केस म्हणजे स्पेशली फॉर द महिला ज्यो घरा कडेन बसून सुद्दां आपलो बिझनेस खूब बऱ्या पद्दतीन करूं शकता. आतां पर्यंत मुख्यमंत्री रोजगार योजनेच्या अंतर्गत अश्यो बऱ्योचश्यो सक्सेस स्टोरी आसात की ज्यांच्यांनी आमच्या मुख्यमंत्री रोजगार योजनेच्या अंतर्गत लोन घेतलें आनी ते बरे बिझनेसमॅन जाले, एस्टाब्लीश जाले, यंग तरणाटे आयजूय आमकां गोंय राज्यांत पळोवपाक मेळटा. म्हणून ही EDCची एस्टाब्लिशमेंट हांगासर लायिल्ली आसा. दुसरें आमी जें म्हणटा की आमी स्कील डेव्हलपमेंटांत खूब मोठें काम आमच्या डायरेक्टरेट ऑफ स्कील डेव्हलपमेंट हाच्या मार्फत करता आनी म्हणून तर लोकांक पुराय म्हायती मेळची की कशा पद्दतीच्यो स्किल्स आमी शिकयता, खंय शिकयता. फोंड्यांतली ITI आसतली किंवा डायरेक्टरेट ऑफ द स्कील डेव्हलपमेंट हाच्या मार्फत आमी नवीन सुरू केल्ले हॉस्पिटॅलिटी कोर्स, स्टिचींग कोर्स, एम्ब्रॉयडरी कोर्स किंवा महिलांच्या खातीर सुरू केल्ले आजुनूय अशा पद्दतीचे वेगवेगळे टुरिजम रिलेटेड फ्रंट ऑफिस आनी बाकीचे कोर्सीस इन्क्लुडींग आमचें तर म्हणणें की फक्त म्हणजे भुरगींच न्ही तर 40-45 वर्सां पर्यंत आतां मॅरीड महिला सुद्दां आमच्या ITIत एडमिशन घेवपाक लागलेल्यो आसात आनी ते नवीन आपलो कोर्स कंप्लीट करपाक लागलेले आसा. दर 3 म्हयने 6 म्हयन्यांक नवीन कोर्स आमी डायरेक्टरेट ऑफ स्कील डेव्हलपमेंटाच्या वतीन अशा पद्दतीन आमच्या ITIनी सुरवात केल्या. ताजोय बेनिफीट म्हणजे एका दृश्टीन आमच्या सरकाराच्या स्किमीचो अवेरनेस जाका आमी म्हणटा तोय अवेरनेस ह्या सरकार तुमच्या द्वारी ह्या कार्यक्रमांतल्यान आमी हांगा घडोवन हाडटा. त्याच बरोबर एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट, वेटरनरी डिपार्टमेंट, हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट हांच्या मार्फत आमी वेगवेगळ्यो योजना सातत्यात आमचें सरकार चलयता आनी खूब जाणांक घडये कदाचित खबरूय ना कारण एग्रीकल्चरिस्ट जो आहा ताका आज ताजें कृशी कार्ड आसतलें, ताजें सॉयल हेल्थ कार्ड आसतलें किंवा ताजें किसान क्रेडीट कार्ड आसतलें. मिनिमम टू मिनिमम जाच्या कडेन म्हणजे 10,000 स्क्वेअर मिटर सुद्दां जरी जागा आसत किंवा ती 5,000 सुद्दां जरी जागा आसत स्वताची जाल्यार ताका किसान कार्ड मेळटा, किसान क्रेडीट कार्ड मेळटा आनी हॉनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हाच्या अंतर्गत ताका विथ द मिनिमम रेट ऑफ इंट्रस्ट कृशी लोन मेळपाची वेवस्था आमचो डायरेक्टरेट ऑफ एग्रीकल्चर हे स्वता करून दितात. ते हांगासर आसात त्या खातीर गोंयांतले 100% शेतकऱ्याक ताका कृशी लोन किंवा विथ सबसिडायज रेट हे ताका कृशी लोन हे डायरेक्टली मेळटा. द सेम केस विथ द डायरेक्टरेट ऑफ एनिमल हजबंड्री हाजोय कावंटर्स आमी भायर लायिल्लो आसा. ताच्या मार्फत कामधेनू योजना आसूं किंवा बाकीच्यो सबसिडीज आसूं, हॉर्टिकल्चर आसतलें हाज्याय मार्फत आमी दिवपाचो सातत्यात आमचो प्रयत्न आसा. आमी आमच्या रुरल डेव्हलपमेंट एजन्सीज ह्या डिपार्टमेंटाच्या मार्फत महिलांच्या खातीर वेगवेगळे कार्यक्रम सातत्यात आमी सेल्फ हेल्प ग्रुपाच्या खातीर आमी रन करता. तांच्याय मार्फत आमी वेगवेगळ्यो योजना म्हणजे तेंय बी आमी सेल्फ हेल्प ग्रुपाच्या आयदर तेंचो विवोज किंवा तेंचो बाकीच्या हाज्या मार्फत महिलांच्या खातीर अल्प दरांत लोन दिवपाचें काम हें आमचें डिपार्टमेंट हें सातत्यात करता आनी म्हणून तर इंडिविज्युअली बेनिफिट्स दिवप आनी त्याच बरोबर ओवरऑल फोंड्या तालुक्यांतलो डेव्हलपमेंट हाज्याय विशयी सातत्यात चर्चा हांगासर जातली. म्हज्या सगळ्या डिपार्टमेंटाचे अधिकारी म्हणजे PWD आसतलो, WRD आसतलो, इलेक्ट्रिसिटी आसतलो, सॅनिटेशन्स आसतलो, हे सगळे सरकारी अधिकारी आज हांगासर आसात. त्या खातीर पब्लीक रिलेटेड कामां आमी जशें म्हणटा की कुट्टी पंचायतीन कदाचित सॅनिटेशनचो विशय आसतलो किंवा तो स्वच्छतेचो विशय आसतलो, तांच्यांनी तो विशय म्हाज्या बरोबर जर मांडीत जाल्यार ते विशय सुटावे करपा खातीर तांकांय आमी आज हांगासर आपयल्या. म्हणजे एका दिसात आमी मोठो बदल हो फोंड्या मतदारसंघाच्या किंवा फोंड्या तालुक्यांतल्या वेगवेगळ्या भागा खातीर आमी करूं शकता. बट हाका विजन फक्त सरकाराचें आसून उपयोग ना तर सगळ्या लोकप्रतिनिधीचें आसप हें तितकेंच गरजेचें आसा. आमी जेन्ना स्वच्छ गोंय सुंदर गोंय जें म्हणटा तें स्वच्छ गोंय आनी सुंदर गोंय सरकार मोर दॅन 500 crores ऑफ रुपीज एन्युअली स्पेंडींग फॉर द क्लिनिनेस, मोर दॅन डॅट. हांव एक्झॅक्टली फिगर आतां सांगूंक शकना पण हाज्या पेक्षा चड पयशे आमी स्वच्छतेचेर मोडटा. कित्याक तर कचरो काडपाक, कचरो व्हरपाक, कचरो सॅग्रिगेट करपाक, कचरो ट्रीट करपाक. पण तो कचरो करता कोण आनी उडयता कोण? आमीच लोक. जे सगळो कचरो हाडटा आनी रस्त्यार उडयता. पण तोच जर कचरो थोडोसो आमी कंट्रोल करपाक शकले
पंचायतीन आपल्या जबाबदारीन काम केलें, म्युनिसिपालिटीन आपल्या जबाबदारीन काम केलें जाल्यार पुराय परिसर म्हणजे स्वच्छ फोंड्या, सुंदर फोंड्या हें जावपाक शकता. पण तेजी जबाबदारी बी तुमी थोडीशी तरी घेवपाक जाय. लोक म्हणून लोकांनी घेवपाक जाय, लोक प्रतिनिधी घेवपाक जाय. म्हणून ताच्या बद्दलूय अवेरनेस जावचो, तेंय काम हें सगळें करचें हाज्या खातीर आमी सातत्यान हांगासर आसा. म्हणून हांवें म्हटलें की सार्वजनीक कामाच्या बरोबर वैयक्तीक कामां ही पुराय करची आनी हें सगळें करता आसतना सुद्दां तुमच्या आरोग्याची काळजी आमकां आसा. म्हाका खबर आहा की फोंड्यांतल्या आयडी हॉस्पिटलांत आमकां दोतोरांची शॉर्टेज आसा. पण हांव कळपाक जाय म्हणून सांगता आमकां न्यूरो सर्जन आमी 4 फावटी एडवर्टायजमेंट जरी केलो आसत जाल्यार कोणूच जॉयन जायना. तुमी म्हणटले सरकार न्यूरो सर्जन दिवंक शकना काय कितें? जो पर्यंत न्यूरो सर्जन मेळना तो पर्यंत आमी हांगासर सिटी स्कॅन घालून तरी कितें करतले? नो डावट घालपाक जाय ती बरी आसा, पण मेडिकल ऑफिसर कांट डायग्नोसीस ऑन द सिटी स्कॅन. फाल्यां सकाळीं सिटी स्कॅन केलो सुद्दां जरी आसत तो करपाकूय पयलो न्यूरो सर्जन जाय थंयसर रावपा खातीर. कारण एक सुद्दां न्यूरो सर्जन हो हांगासर येवन जॉयन जावन हांगा काम करपा खातीर रेडी नासता. म्हाजे तर हांव आव्हान करता, फोंड्या परिसरांत जर कोण आसत जाल्यार आमी एडवर्टायज आमचो ऑन आसा. आमी पयरूच एडवर्टायजमेंट काडला की तांच्यांनी जॉयन जावचें. ऑल द कन्सल्टंट हांव सगळ्या डॉक्टरांकूय आव्हान करता जे गोंया भायर काम करता ह्या परिसरांतले आसत, वी आर गिवींग द गूड रेम्युनरेशन. अशें न्ही की तांच्यांनी येवन जॉयन जावचें. हांवें पेडण्यांनूय पयर आव्हान केल्लें, कारण आमचे गोंयांतलेच भुरगे शिकून जे भायर वता एकदां नो डावट आमी डायरेक्टली जॉयन करून घेवपाक तयार आसा एज अ कन्सल्टंट म्हणून. तांच्यांनी येवचें, जॉयन जावचें, लोकांक सेवा दिवपा खातीर आमी तत्पर आसा. आनी त्या खातीर आयडी हॉस्पिटल हांवें म्हणटा की डॉक्टरांचे सरकार इन्फ्रास्ट्रक्चर सगळो करूं शकता, बट थंयसर जाय ती मॅन पावर म्हणजे जाय पर्टिक्युलरली फॉर द स्पेशलायजेशन डॉक्टर्स. आमी 100 वयल्यान 200 सीट केले. आमी पोस्ट ग्रॅज्युएशन सुरू केलें. म्हणजे म्हज्या फाटल्या 7 वर्साच्या कार्यकाळांत अशा पद्दतींतले वेगवेगळे बदल हांव कंटिन्युअसली बींग एज ए मेडिकल प्रोफेशन म्हाका स्वता खबर आहा. म्हणून तर सातत्यात आमी पोस्ट ग्रॅज्युएशन ऑलरेडी सुरवात केलां, जेणे करून आमकां पोस्ट ग्रॅज्युएट डॉक्टर्स हाज्या खातीर मेळटले. ती तुमच्या आरोग्याची चिंता ही म्हाका आसा आनी ताकाच लागून जायते बदल आमी आमच्या फोंड्यांतल्या SD हॉस्पिटलांत सातत्यान सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत आमी करता आनी करीत आसा हाज्याय फुडें. म्हणून हांवें म्हटलें की ओवरऑल सगळी म्हणजे इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट, ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट आनी बऱ्यांतलो बरो हेल्थ इन्फ्रास्ट्रक्चर हो दिवपा खातीर आमी सातत्यान अशा पद्दतीचे कार्यक्रम हे आयोजन करपाचें थारायलां. म्हणून आयच्या सरकार तुमच्या दारी ह्या कार्यक्रमांतल्यान हांव परत एकदां आमची हांगासर आयिल्ली सगळी डिपार्टमेंट तुमी जर पळयशात जाल्यार ऑलमोस्ट मोर दॅन 50 डिपार्टमेंट आज भायर तेंचे ल्हान ल्हान स्टॉल्स तांचे आमचे तालुका लेवलचे फंक्शनरीज हे सगळे जाण हांगासर आसात. विशेश करून म्हणजे आमचे राज्याचे चीफ सेक्रेटरी CS आनी कलेक्टर नॉर्थ हांच्यांनी पयरच्यान ह्या कार्यक्रमा खातीर तांच्यांनी इन्स्ट्रक्शन्स दिवन सगळे जाणां हांगासर हाडल्या. आमच्या फोंड्याचे नगराध्यक्ष आनी बाकीचे सगळे कावन्सिलर्स त्याच बरोबर कुट्टींतले म्हाका खबर आहा तुमकां सगळ्या जाणांक निमंत्रण दिवन त्या सगळ्या लोकांक हांगासर आपयल्या. आनी हांव खात्री दितां, हांव विश्वास दितां आमचें सरकार हें सातत्यान सदोदीत सगळ्या लोकां खातीर कार्यरत आसा. विरोधक जायते आरोप करीत आसतले, बरेंच म्हणजे आरोप करता आसतना तांकां ताळमेळ आनी उरना. राज्याचो आतां पर्यंतचो जो विकास जर इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट कोणी केला आसत जाल्यार ते फक्त आनी फक्त डबल इंजिनच्या सरकारान आनी फक्त मोदीजीच्या आशिर्वादातूच तें पॉसिबल जाल्लें आसा. आनी म्हणून तर आमी राज्यांत येदो व्हडलो डेव्हलपमेंट हो करपाक शकले. अदरवायज एकदां आमकां याद उरना. म्हणून हांव सांगता फाटल्या 10 वर्सां पयलींचें गोंय हें मुद्दामून काडून पळयात आनी फाटल्या 10 वर्सां पयलींच्या गोंयचो विचार करात. म्हाका दिसता म्हणजे मनोहरभाई पर्रीकरात जर आमकां कदंबा बायपासा वयलो जर रोड करूंक नासलो जाल्यार फोंड्याकार पणजेच पावचे नाशिल्ले. रायबंदराच्या त्या रस्त्याक आडकोन थंयच उरता आशिल्ले. आमी जो कदंबाच्या पठारा वयल्यान जो आयज बायपासांतल्यान वता हें विजन आशिल्लें मनोहरभाई पर्रीकराचें आनी तांच्यांनीच तो सुरू केलो. म्हणून म्हटलें नाजाल्यार आमी सगळे जाण फोंड्याच्यान वयतना रायबंदराच्या त्या रस्त्यार थंयसरूच आडकोन थंयसरूच उरतले आसले 3-3 वरां आनी 4-4 वरां. त्या खातीर विजनरी दृश्टींतल्यान काम करप हें भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराचें विजन आसा. ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी विकसीत भारत 2047 फुडल्या 25 वर्सांचो विचार करून ज्या पद्दतीन देशाचो डेव्हलपमेंट करपाक सुरवात केला, गोंय राज्याचो जो इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट करपाक सुरवात केला. म्हणून तर आमी 2 इंटरनॅशनल एअरपोर्टाच्या सयत सगळे फ्लायओव्हर म्हाका दिसता आमच्या फोंड्यांतलो
थोडेशें इन्फ्रास्ट्रक्चर हे पेंडींग उरलां कारण कनेक्टींग थोडोसो बायपास जो उरला ताज्या सहीत म्हणजे आमच्या कावन्सिल आमचो नगराध्यक्ष आनी बाकीच्यांची तेंची डिमांड आसा की सिटी बस स्टँड वेगळो जावचो त्या खातीर तांच्यांनी लँड एक्विजिशन करून दिवचो फोंडेकारा खातीर वेगळो सिटी बस स्टँड होय करपाची आमची तयारी आहा जेणे करून फोंडेकारांक सकयल वेगळो बस स्टँड जातलो मार्केटाचो नुस्त्याच्या मार्केटाचो विशय हो सुटावो जावपाक जाय ताच्या खातीर तांच्यांनी दिल्लो प्रपोजल होय म्हाजे कडेन आसा आनी विशेश करून म्हाका दिसता कोविडाच्या वेळार तांकां रँट रिलीफ जो दिवपाक जाय म्हणजे विरेन ढवळीकर बसता आसतना तें लेटर म्हाका आतांच दितालो की आमी विचार करून तांकांय बी जो कोविडाच्या वेळा वयलो रँट रिलीफ होय दितले म्हणून म्हटलां की आमकां बारीकांतल्या बारीक सामान्य लोकांची आमकां चिंता आसा आनी तें कन्सिडर करून सातत्यान आमचें सरकार हें काम करीत आसा म्हणून ओवरऑल म्हणजे मामलेदार डेप्युटी कलेक्टर्स ह्या सगळ्या जाणांक इन्स्ट्रक्शन आसा की पेंडींग केसीस ह्यो उरच्यो न्ही थोडेशे फाटल्या 3 म्हयन्यांक आमचो सगळो स्टाफ हो SIRान स्पेशल इंटेन्सीव रिविजन हितूर बिजी आसा म्हणून कदाचित फाटल्या 3-4 म्हयन्या भितर वेगवेगळ्यो केसीस पेंडींग उरल्या आसतल्यो बट 15 फेब्रुवारी पर्यंत आमचे SIR कंप्लीट जाता आनी एकदां SIR कंप्लीट जालें काय सगळ्यांच्यो जे जे प्रॉब्लेम्स मामलेदार डेप्युटी कलेक्टर ह्या लेवलाचेर येता आसत किंवा CO आनी पंचायत सेक्रेटरी ह्या लेवलाचेर येता आसत जाल्यार सामान्य मनशाक ताजो प्रॉब्लेम जावचो न्ही हाज्या खातीर आमी कटिबद्ध आसतले 100% लोकांचे प्रश्न सुटावे जावचे हाज्या खातीर आमी सातत्यात आमचें सरकार कार्यरत आसतलें आनी म्हणून तर आमचें सरकार आज सरकार तुमच्या दारी ह्या कार्यक्रमाच्या निमित्तान आमी विविध योजनाच्या सहीत आज PM सूर्यघर योजना ही जो शुभारंभ जो एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटात इनिशिएटिव्स घेवन ज्यांनी आज सुरवात केली ह्या योजने खातीर हांव तांचें खूब खूब अभिनंदन करता आनी आयच्या ह्या पयल्या कार्यक्रमाक तुमी खूब बरो आनी व्हडलो प्रतिसाद दिलो भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराक तुमचो आशिर्वाद हो पयलीं आशिल्लो बाप स्वर्गेस्त रवी नाईक आमचे माजी कृषी मंत्री हांच्या कार्यकाळात फोंडेचो विकास हो तेंचो ध्यास हो कंटिन्युअसली हे उलयत आसताले आनी फोंड्या खातीर वेगवेगळ्यो गजाली करप म्हणजे APMCचें मार्केट जे फोंड्यान आयलें हें तेंच्याच कार्यकाळात तांच्यांनी लँड एक्विजिशन केल्लें आनी म्हणून तर एग्रीकल्चर प्रोड्यूस मार्केट हे खूब मोठ्या खूब व्हडलें हो प्रोजेक्ट फोंड्यांत येवपाक शकलो तांचें विजन पुराय करप हें म्हजें सरकार कटिबद्ध आसा तांच्यांनी विचार केल्ले 2-3 प्रोजेक्ट हे थोडे जरी इनकम्प्लीट स्थितीत उरले आसत येता त्या काळात तेय प्रोजेक्ट आमी जाता तितके बेगीन पुराय करतले फुडल्या वर्सभराच्या भितर तांच्यांनी पळयल्लें फोंड्या खातीरचें विजन हें पुराय करपाचें सरकारान ठरयलां म्हाका निश्चितच खात्री आसा तुमचो सगळ्यांचो मोग बाब रवी नाईक हांचेर आशिल्लो ते सगळे जाण अशाच पद्दतीत म्हज्या सरकाराचेर आशिर्वाद दितले तुमचो सगळ्यांचो मोग हो म्हज्याय खातीर आनी म्हज्या सरकारा खातीर आसतलो हांव इतकी अपेक्षा दवरतां आनी आयचो सरकार तुमच्या दारी हो कार्यक्रम परत एकदां नेटान आमी लोकां खातीर काम करीत तत्परतेन काम करतले इतकेंच सांगता आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपयता देव बरें करूं.